Like, subscribe, and get notified. In the present pace of the work going on, there doesn't seem to be completed even after a month. There has to be curing for the cement. Certain roads which are open are incomplete works. They are not completed at all. They are shabbily done. Steel works, one part is done, the foot part is not done. If the road is done, the foot part is not done. If foot part is done, the road is not complete. The sway chambers are still not done, completed. You know, curing takes exactly 21 days of concrete. For concrete curing, 21 days is required. Let us say you take 15 days for the sway chambers and to cover the manholes. How many days are left? Only 24 days. So it is highly impossible to complete the work. It is going to be not meeting the deadline. This is only fooling the people. And the work is going at very slow pace. There are no workers only seem to be doing. They're only exhibiting they're doing the work. If they're closing the road, half the mud is left. So noise pollution, dust pollution continues to exist, and we are facing all the problems. The lowest voter turnout in Panaji city showed that the people are not interested in listening to the voice of the ruling party to go and vote, and the authorities. And some buildings were blocked, are still blocked. Access to the road are blocked till today. Many buildings all over Panjim are blocked. So how the people will move and vote? You're not only completing the work, you have even deprived access to the people to vote. This is the situation. हे केन्ना बरें जावचें ना. हें बरेंपण केलां or वायटपण केलां तें आमी सोजमना. बट तें म्हाका दिसता फुटपाथ धाकटो केलो, रस्तो व्हडलो केलो, रस्तो वयर केलो आनी फुटपाथ सकयल केलो, हें बरेंपण दिसना. हें सारकें पणजेकाराचें वायटपण केलां आनी कांय बरें जावचें ना. हें स्मार्ट न्ही. हें सारकें सिली एंड स्टुपीड वर्क ऑफ द स्मार्ट सिटी. म्हाका एक्चुअली शंका आसा मातशी, कारण हार्डली आज 28 म्हणजे 1 तारखेक म्हळा ताणेंनी. सॉरी, आज 8 तारीख म्हणटकूच ऑलमोस्ट 24 दीस उरले कळ्ळें न्ही. जाल्यार हांव म्हणटा अजुनी अशेंच धरया, 1 म्हयनो आसा असो समजुया. पण आय फील इट इज डावटफूल. जावचें ना अशें दिसता म्हाका. पण ताणें जर म्हटलां आपूण कंप्लीट करता जाल्यार बरी गजाल. पण लक्षांत दवरा की ते अंजुमन हायस्कुला कडलो रस्तो तो मागीर राजा पर्यंत वता, आमच्या महालक्ष्मी देवळा पर्यंत आनी कितें आसा कळ्ळें न्ही. ताज्या नंतर चेंबर जे बांदिल्ले आसा तांकां कनेक्शन दिल्या सारकी मातसो चिंतपाची गरज आसा. पूण म्हाका दिसना अजून पर्यंत सारकें कनेक्शनां दिल्या कशीं. चेंबरां बांदल्या तुमी, पण तांकां ते चेंबर बाकीचे जे सगळे सिवेज येवं जाय आशिल्ली ती कनेक्शनां अजून सारकी दिवंक ना. हें आमी पळयल्या, कारण ओपन करून तेजें हें बांदिल्लें तें आमी पळयलां, पण कनेक्शन दिता आसतना कांयच कोणी पळोवना. आनी तशेंच ताजेर सिमेंट कॉन्क्रीट घातला. मागीर ते परत फोडून मागीर ती चेंबरां कनेक्ट करतले काय. सो हातूनय परत मागीर टायम वेस्ट जातलो. ताज्या नंतर डिसिल्टींग करपाक जाय आशिल्लें, म्हणजे सांतिनेज नाला ऑलमोस्ट तांच्यांनी केलां, नो डावट 60-70-80% प्रमाणान केलां. बाकीचे परत 20% उरिल्लें आसा. पण तें आनीक कितल्या प्रमाणान कशें कितें जातलें. आतां सांतिनेजचो रस्तो परत तोय इनकम्प्लीट आसा. म्हळ्यार सगळे कडेन रस्ते अजून इनकम्प्लीट आसा. तशेंच तूं जर हाजे कडेन वचशीत, आमच्या JD फेर्नांडीसा कडेन सायडीचो जो रस्तो आसा तो तांच्यांनी थंयसर आतां डांबर घालून उडयला. म्हणजे तो सिमेंट कॉन्क्रिटाचो जावं जाय आशिल्लो. ते मातशें म्हाका डावट आसा. म्हणजे एक्चुली स्मार्ट सिटी म्हटल्यार ते सिमेंटाचे रस्ते आशिल्ले, पण ते थोडे टार घालून हें केल्ले आसा. सो आय डावट, म्हणजे ताणें फक्त लोकांक दाखोवच्या खातीर हें केलां म्हणून केलें, बेटें केलें, तशें जावनय तें. सो आय स्टील हॅव अ डावट की अजून ताणें जरी 1 तारखेक करता म्हटलें सुद्दां ती, जाल्यार आय थिंक सो अजून 1 म्हयनो घेवपाची गरज आसा. पूण बाबा कर कंप्लीट अशें जाल्यार आय एम नॉट कंप्लेनिंग एज इन डावट आसा, मनाक शंका आसा की हें कंप्लीट जातलें म्हणून, टायमार कंप्लीट जातलें अशें दिसना. Watch on Herald TV.